बस त्यातनं आपल्याला गेली जो बेतके ॲक्सिडेंट जालो हेच्याबद्दल कशें कितें घडलें? म्हजें नांव विशांत नायक बेतके अंडरचो सरपंच. आयज जो PHC सेंटर जे आमचा प्रायमरी हेल्थ सेंटर बेतके आसा थंयसर आयज एक एक्सिडंट जाला आनी एक्सिडंट जाचें कारण म्हणजे आमची जी बस जी वराराची बस आसा ती वयच्यान मार्सेलाच्या रुटाक येताली आनी एक बायक जे त्या बायकाचेर एक भुरगो आसलो आनी तेच्या फाटल्यान एक चली बसलेली. त्यांच्या भितून एक त्यांच्या दोगां मदीं एक बारीकसो म्हणजे बरोच मोठो एक्सिडंट जाल्लो आसा आनी हितून कितें आसा तेच्या बरोबर फाटल्यान जो एक आसलो तेकाय बी तेच्या फाटल्या बरोबर एक बायक येताली. त्या बायकान दोगांचें कोल्युजन जालें आनी आयज मोठो मेजर असो एक्सिडंट जाता बेतकी PHC सेंटराच्या जवळ जाल्लो आसा. रोखडेच जेन्ना पुलिसांक कळ्ळें तेन्ना तांकां PHC सेंटरा कडेन व्हरोन तपासणी केली तेन्ना तांकां कळ्ळें की सिरियस मातशें आसल्या कारणान जो ड्रायव्हर म्हणजे जो बायक रायडर आसलो ताका चड लागल्या कारणान ताका म्हाका दिसता GMCन रिफर केल्लो आसा. त्याच बरोबर त्या फाटल्यान जी चली बसलेली ताकाय बी मातशें कितें तरी लागलेलें आसा म्हणून तांकां दोगांयकूय GMCन रिफर केल्ली आसा ऑलरेडी. आनी जो फाटल्यान जो येतालो तेच्या फाटल्यान आनी एक बायक आसली त्या बायकार तेजो बी कंट्रोल केलो आनी ताका तोय बी पडलो पूण तो मायनर मेजर ताका व्हडलेशें कांय लागूंक नासलें. ताका चड लागल्या ना कारणान ताका हांगाच PHCन ताका तेजो उपचार केलो आनी उपचार केल्या बरोबर ताका घरा धाडलो. पूण आयज तो आतां पुलीस स्टेशनाचेर कडेन तेंचे इन्क्वायरी चालू आसा. म्हणून हें सगळें जावपाक कारण म्हणजे कितें आसा की आयज आमच्या गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी जी आसा थंयसर आयज तेची फेरवेल पार्टी आसा. जे फेरवेल जे आसा ते फेरवेलाची पार्टी आसली त्या कारणान आयज भुरगे खूब उत्साहीत जातले आनी सगळेच जाण भुरगे आयज चडशे बायक्स घेवन येयल्ले किंवा कारी घेवन येयल्ले आनी तेंचे एक त्या उत्साहान ते खंय तरी वयताले तितून हो एक तांकां अपघात आयज घडलो. आतां हितून म्हाका इतलें सांगपाक दिसता की आमचे जे पेरंट्स आसा ह्या भुरग्यांचे जे पेरंट्स आसा त्या पेरंट्सांक एक हांव आवर्जून सांगूंक सोदता की तेंच्यांनी आपल्या भुरग्यांचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. कारण हायर सेकंडरीचे भुरगे म्हणजे म्हाका दिसता 17-18 वर्सांचे आसता आनी तेंचे कडेन लायसन आसता काय ना ते आमकां म्हणजे 18 वर्सांचे पूर्ण जाल्या नंतरूच लायसन मेळटा. म्हणजे म्हाका दिसता ते पेरंट्सांनी एक खबरदारी घेवपाची गरज आसता की जर 18 वर्सां पूर्ण तांकां जावं ना जाल्यार तेंच्या कडेन
बायक ते जर चलयता जाल्यार तेंचे कडेन बायक न दिवप म्हणजे लायसनांतल्या नंतरूच तांकां बायक दिवची. आनी ही पेरंट्साची हांव मुख्य म्हणटलो की ही पेरंट्सांची जास्त करून चूक आसा. कित्याक पेरंट्सांनी आपल्या भुरग्यांचे आपले जे भुरगे खंय शिकोवंक वयता तेंचेर एक लक्ष दवरपाची आयज गरज आसा. आयज ते भुरगे जेन्ना हांव चवकशी करून येयलो पुलीस स्टेशनार आउटपोस्टाचेर मार्शलांच्या, तेन्ना म्हाका कळोवन चुकलें की हे भुरगे मायनर आशिल्ले. सो त्या भुरग्यांचे जास्त चूक करीत आसतना हांव पेरंट्सांची जास्त चूक करतलो. कारण भुरग्यांक पेरंट्सांनी तेंचेर लक्ष दिवप हें तितलेंच गरजेचें आसा. आनी दुसरें म्हणल्यार हांवें काल हांव त्या सायडीक जेन्ना सांतिस्तर सायडीक वयतालो तेन्ना हांवें पळयलें की पुलीस स्टेशनाचे सगळे आमचे पुलीस कर्मचारी जे ट्रॅफिक पुलीस आसता ते ट्रॅफिक पुलीस थंय रावन थंय प्रत्येक जाणांक चवकशी करताले. म्हणजे म्हाका दिसता ही पुलिसांची बी जबाबदारी आसतली की तांकां जर लायसन जर ना जाल्यार तांकां जर ते बायक चलयता जाल्यार तांकां ताकीद दिवची की म्हणजे विदावट लायसन्स तुमी गाडी चलोवच्यो न्हू अशें म्हणून तांकां एक ताकीद दिवची. आनी इतलीच एक पुलिसांची बी जबाबदारी. फाल्यां सगळे पुलिसांनी जर सपोज कोणाकूय जर अशी शिक्षा करपाचें केलें जाल्यार मागीर कोणाचे तरी फोन येता आनी तांकां पुलिसांचेर दबाव येता आनी तांकां सोडचें पडटा. अशें न करता आमी सगळ्यांनी जर आपली जबाबदारी सगळ्यांनी जर सांबाळी जाल्यार म्हाका दिसता असल्यो घटना फुडें आनी घडच्यो ना अशें म्हाका तरी दिसता. पेरंट्सांक खास करून सांगूंक सोदता तुमची जी जबाबदारी आसा तुमच्या भुरग्यांची जे शिक्षण वाड तुमी करता ती जबाबदारीन तुमी करची. आनी भुरगो आपलो खंय वयता कितें करता हेजेर तुमी प्रत्यक्षान लक्ष दिवचें इतलें हांव आमच्या ह्या माध्यमांतून हांकां सांगूंक सोदतां.